सगळीं उबी रावया. देवाची वेदी सोरी हांव येता, हांव येता, हांव येता. कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या. हांव येता, हांव येता, हांव येता. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता, हांव येता, हांव येता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विश्वासी ओळखून तुज्या ओची दोंगराची दोहीन म्हाका वाट दाखय. देवाची वेदी सोरी हांव येता, हांव येता, हांव येता. कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या. हांव येता, हांव येता, हांव येता. देवाशी विश्वास दवरून हांव येता, हांव येता, हांव येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, संतोषाच्या उमाळ्यान भरून आयज पवित्र सभा भाग्योंत फ्रांसीस शावियर ह्या व्हड भाग्योंत मनशाची गोवळ्याची दोबाजीक परब समोर रमता. तो व्हरतलो भावार्थाचो पेटलोलो जळटो दिवो. भावार्थ ताणें परगटलो, भावार्थाची कीट जळटी दवरली. भावार्थ आख्या संवसाराक परगटलो. ताचे मजतीन आमी आमच्या जिवितांत आमच्या बावतिजमा दिसा आपणायलेलो भावार्थ अदीक भक्तीन खोलावूंक, तो आमच्या जिवितांत जियोंक आनी दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां जोण एकल्याक कृपा ह्या मिसा बेटींत मागुया. आनी ही भेट देवाक मानता तसली जावं आमी पातकी आमी असोक्त म्हूण वळखून घेवन देवाचें आनी भावा भयणाचें भोगसणें मागून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनांची दोन तोंडां उच्चारून वायट आदारां बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो उपरांत, म्हजो उपरांत, म्हजो बोड उपरांत. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutku, somia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, somia kakutku, somia kakutku. देवाक दिनवासून देवाचे उपकार आठोवन सगलीं आमी बरोबर महिमा देवाक गावुया. Muiman deva, un surgiani shanti, raja ista sausari, सर्वेस्परा देवा, सर्किचाराया, सर्पदवेदा देवा, देवा बापा,
आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दीत वाचता तुज्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा मुयमान देवा उंचून गियानी शांती ताच्या इस्ता संवसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराची पाप काडटाय आमची काकूत तूं बापाच्या उस्व्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे मुयमान देवा उंचून गियानी शांती ताच्या इस्ता संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मुयमान देवा उंचून गियानी शांती ताच्या इस्ता संवसारी प्रार्थुया ह्या वेळार तुज्यो खासगी गरजो देवा फुड्यान दवर बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बाग्योंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत भितर तुवें काडलोय त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची ओळख घेवन आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमची काळजां लासूं म्हूण आमी मागता आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमीन जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पोरान उतर म्हज्या कानार अशें सादलें कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकळो हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय सांग तांकां भिवू नाका कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सोवें हांव आसां उलयता तो सर्वेस्पोर तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें जबाब म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें तुका शेरोणां येता सर्वेस्परा म्हाका कधीच फटवूंक दिवं नाका तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय
म्हाका निबार, म्हाका चीट दिवन आयक, म्हजें थारोण कर. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा, तुजें बरेपण परगडटलें. सर्वेस्परा, म्हजें कडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किडलो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किडलो. देवा म्हज्या नोश्त्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा, तुजें बरेपण परगडटलें. दोनिया, तूं एकलोच म्हजो बरवासो. म्हजे तोरणे पिरायेतावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मातावन तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांतसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा, तुजें बरेपण परगडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोरणे पिरायेतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यान तुज्या वचोऱ्याचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा, तुजें बरेपण परगडटलें. बाग्योंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें दुसरे चिठी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, असली वर्ती पदवी देवासून येता आनी आमचे तावन उपसोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरताव. सगल्या जिन्सांच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसताव, पूण चेपोन पडोनाव. आमी गोंदोळाक सांपडटाव, पूण निराशी जायनाव. पिडापीड भोगताव, पूण ओसाड पडोनाव. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमची कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरताव. जेजूचें जिवीत आमची विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीं करीत आसात. हे भाशेन मरण आमचें सोवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचें सोवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोतमांतलें देखून हांव उलयलों. अशें बरयलोलें आसा त्या प्रमाणें भावार्थाचें मन आसून आमी सोतमांतांव देखून आमी उलयताव. आनी जाणें सुम्या जेजूक पुनर्जिवंत केला, तोच आमकांय जेजू बराबर पुनर्जिवंत करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती ताचे सोरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगलें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी, कृपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक ओदीक आनी ओदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडूं. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपकार. उद्गार. Sorvesporak soisul, sorvesporak soisul, sorvesporak soisul, sorvesporak soisul.
जेजू नांवा खातीर बेमान बोक्षात जाल्यार तुमी कोरेंच बागी देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. Sorves porak sui sui, sorves porak sui sui, sorves porak sui sui, sorves porak sui sui. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. सोमियान आनीक ब्यास्त्योर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांडग्या मोदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोतराई धरात. बोक्षे वो बुती वो वाणू व्हरो नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात त्या घरांत शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस त्या घरांत आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घोराघोरी भोवू नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत तुमी भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. तुंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें परगटात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमची आदली जायतीं आमची भावा भयणां अशीं उद्गारतालीं. आमचो भावार्थ कालचो परचो न्हय पूण भाग्योंत फ्रांसिस्क शावियराचो. आनी जरी तर प्रितीच्यानो ह्या वळीचेर आमी बारीकसाणेन नियाळ्ळो जाल्यार ह्यो वळ्यो आमच्या मनांत आमी रिगोवन ताचेर नियाळ केलो जाल्यार आमकां कळोन येतलें की भाग्योंत फ्रांसिस्क शावियर व्हरतलो भावार्थाचो एक जळटो दिवो. जेन्ना हो दिवो ताणें भावार्था उदेशी पेटयलो तो आपल्या आख्ख्या जिवितांत ताणें पालोवंक दिवंक ना. बगोर ह्या भावार्थ्याच्या दिव्यांत एके भाशेन क्रिस्ती शिकोवणेचें तेल घालून देवाच्या विस्वासाचें तेल घालून देवाचें कुशेचें तेल घालून हो भावार्थाचो दिवो ताणें जळटो दवरलो आनी ह्याच भावार्थाच्या जळट्या दिव्याच्या उजवाडान आख्ख्या संवसाराक भावार्थाची किरणां ताणें फांकयलीं. प्रितीच्यानो, भाग्योंत फ्रांसिस्क शावियर व्हरतलो एक व्हड भावार्थाचो परगटणार आनी ताणें आपलें आख्खें जिवीत आपल्या पासत न्हय पूण सोमिया पासत खर्चिलें. आपल्या पासत तो जियोंक ना पूण सोमिया पासत तो जियेलो. आपल्या नांवाचे व्हरते मोहिमे पासत ताणें कांयच करूंक ना पूण देवाचे व्हरते मोहिमे पासत आख्ख्या संवसाराक जेजूची बरी खबर ताणें परगटली. भाग्योंत फ्रांसिस्क शावियर 1506 वर्सां स्पानिया देशांत ताचो जल्म जालो आनी 5 भुरग्यां मदलो तो निमाणो भुरगो. ताचे वाडटे पिरायेर तरणाटे पिरायेर जेन्ना पारिसाच्या विद्यालयांत तो उंचलें शिक्षण करतालो आनी संवसारी मनान जियेतालो तेन्ना
लॉयलाचो बाग्योंत इनास ह्या बाग्योंत मनशाच्या ह्या फुडाराक जो बाग्योंत व्हरतलो ताच्या जिवितान हे भावार्थाचें बी तो किल्लावून हाडटा आनी पवित्र पुस्तकांतल्योच वळ्यो मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतल्यो 16व्या वरांतल्यो 26वी वळ मनशान सगलो संवसार जोडलो पूण आपलो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक कसलो आदाव ह्या वळी वरवीं ह्या तज्ञ भुरग्याच्या जिवितान तो बदोन्नी हाडटा आनी त्या दिसा तावन आपल्याच जिवितान नवसोदनी हाडून क्रिस्ता पासत आपलें जिवीत तो जियेता आमी जाणा जावंक जाय बाग्योंत फ्रांसीस शावेराचो मोटो ब्रीद व्हरतलो टू नो गॉड देवाची ओळख घेवंक टू लव गॉड देवाचो मोग करूंक आनी टू सर्व गॉड देवाची सेवा करूंक देवाची ओळख ताणें घेतली कोरे भोगतेन देवाचो मोग ताणें केलो आनी देवाचीच सेवा करूंक गांवां गांवांनी तो भोंवलो मनशाकुळाचे सेवे वरवीं एके भाशेन देवाची सेवा करूंक पावलो आयज तो व्हड बाग्योंत व्हरतलो कित्याक बाग्योंत फ्रांसीस शावेरान जेजूक आपल्या जिविताचो माज केलो आनी एके भाशेन जेजूक आपल्या जिविताचो माज करून सगल्या वेळार सगले घडये सगले सुवातेर जेजूक सांगाती घेवन तो गेलो खंयच्याय घडींतांनी जेजूक ताणें पळयलो सगल्या घडींतांनी जेजूक ताणें अनुभवलो सगल्या वेळार जेजूक ताणें पळयलो आनी ह्याच जेजूक दुसऱ्यांक दिलो जाल्यार प्रितीच्यानो आयच्या पयल्या वाचपांत जेरामियास प्रोवेदाचें आपोवणें आमी आयकलां आनी देवान आमकां जोण एकल्याक आपयल्यान बाग्योंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन एके भाशेन भावार्थाचे अखंड परगटणार जावं बाग्योंत फ्रांसीस शावेरान ओळखून घेतलें की जेजू विणें आपणाच्यान कांयच करूंक जायना जेजू विणें आपल्या जिविताक अर्थ ना आनी हें ओळखून घेवन जेजू सांगाताच सगलें ताणें शार्ती पावयलें आयज खेरीत भाशेन आमच्याय जिवितान ह्या व्हड बाग्योंताच्या जिविताचेर लक्ष घालतना आयज आमच्या जिवितान आमचें पावल जावं दी जेजू सांगाता जियोंक जेजू पासत वावरूंक आनी जेजूंत रिगून रावूंक प्रितीच्यानो हें पावल जेन्ना आमी मारतल्या तेन्ना जरूर भावार्थाचे परगटणार आमी जावंक पावतल्या तरी आमी बेटेंत वांटो घेताना जेजू सांगाता जियोंक जेजू पासत वावरूंक आनी जेजूंत रिगूंक रावूंक वो आमचो आवडो करून हेच नदरेन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां जोण एकल्याक कृपा ह्या मिसा बेटेंत मागुया सगळीं आमी उबी रावुया आनी ह्या वेळार भावार्थाची स्वता आमी परगटुया सत मानता देवा सत पदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीन सांबावलो आकवार मरेथान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें क्रूस सोंसलें ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात सोडलो सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यान मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो स्वत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकाचें भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन बसूया Beethoven
बापा तुझी उदर मानता मोगान तुका जिवीत वंता बापा तुझी उदर मानता मोगान तुका जिवीत वंता उभी रावया. म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागान. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी मोहिमी आमच्या नियाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा सोर मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडून बाग्योंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलें जिवीत खर्चिलें. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणां बरोबर तुजेशी आमी पावच्या उतरान तशेंच जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात इबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासोंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुज्याच भक्तांक आमी मान दिता आनी ही परब आमी समोर उमता. तुजे पवित्र सभेक तूं अखंड भावार्थ फावो करताय. तांचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. तांची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. तांच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां जोण एकल्याक सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit Dolbaranco sorves ortu Sorgani somsar molle tuja voivova Un surgi tuka suisu Sorves porace navi Yetata kasui Un surgi tuka suisu. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखो. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायनांतल्यान भावार्थाचो गूट आमी परगटुया. तुझ्या कुर्सावानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराचे सोडवण आमची सोडवण
बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करपून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागुतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्योंत जुजे तिचो पती, भाग्योंत फ्रांसीस शावियर आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमीन. भाग्योंत फ्रांसीस शावियरान आपलें आख्खें जिवीत क्रिस्ता पासत भेटयलें आनी क्रिस्ताचोच बरो वावर फुडें व्हरून भावार्थ परगटून अखंड क्रिस्ती धर्म ताणें बांदून हाडलो. आमी सगलीं भावार्थाची मनशां क्रिस्ताची पाटलावदारां क्रिस्ताक सांगाती घेवन क्रिस्ता पासत जियोंक, क्रिस्ता पासत वावरूंक आनी क्रिस्तांत रिगून रावूंक आमकां क्रिस्तानूच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान कृपा मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां दान्नेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसफुडकी पदवी आनी मोहिमा तुजे सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमीन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सावे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटली आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलोलीं सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Está
जेसूची खून ताची जिवे रोगो आवाताचे डोळे आमकां तूं दी जेसू तुका पळ्यो बघू आमकां जागोय जेसू आवडताचे डोळे आमकां तूं दी जेसू तुका पळ्यो बघू आमकां जागोय जेसू दिसताचादी मनुष्य जाणटी आनी नेटी भोगताव जेसूची खून तिची जिवे साने आत्मीक कुमनेवा खातीर मागणी मोगाडा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां सगळ्या वस्तू वोवन हांव तुजो मोग कोत्तां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां एक घडीक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण सोंसवून हांव तुका विंगयतां आनी आक्कोच तुका एकवडटा तुजी कडसून केदींच वेगळी जावंक म्हाका दिवं नाका आमीन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा भाग्यवंत फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मोदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोंपतात असलें आमचें जिवीत मांडून हाडून विस्वाशी वावराड्याक तुवें बासायलोलें इनाम जोडूंक आमी पावूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीन प्रितीच्या न्हू पदवीकाराच्या नांवान फिरगोजेंत वावुरतेल्या दर एका याज्ञिकाच्या नांवान तुमकां सोमेस्तांक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची ही खुशाल बरीत परब आमी आवडयता ह्या भाग्यवंताचे मजतीन तुमचेर देवाचो उपट आशिर्वाद सदांच आसूं भावार्थ परगटूंक अदीक बळ तुमकां कृपा दिवं सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमा सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं आमीन भावार्थाचे परगटणार जावंक वचून येयात
क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडत कर. Sacramenta Raulolia Mogacha Jesus Sacramenta Raulolia Mogacha Jesus ulpai amchi kalasa tuja moga mogu ami tuka sasna cha sasna ulpai amchi kalasa tuja moga mogu ami duka sasna cha sasna mun xiang sui ba Alleluia Devacha Buddha Munxiang Sui Ba Alleluia Devacha Buddha Sui apka tuja jiona mesa giao cha kami kuri devachi murgi wo sui amka tuja jeona mesa giao cha kami kuri devachi murgi mudia rupa liplonia surgicha raya mudia rupa liplonia surgicha raya aja volvia melas lolia kana olku ami tuja mogachi guna aja volvia melas lolia kana olku ami tuja mogachi guna
आमचो सोमी आमचो दोनी उंड्या रुपान आमच्या सांगाता आसा. सगलो मान ताका फावो, वैभव ताका फावो. भावार्थाच्या दोळ्यांनी सोमियाचेर आमची नदर आमी घालुया. आमचो सोमी देव आपलेच पदवेन आपलें बरेपण आमकां वाडटा. आपल्या आसऱ्या काल आमकां बाळगून दवरता. ह्या वेळार आमच्या प्रभू जेजू सोमिया जेजू आमी प्रभू जेजू ह्या गायनांतल्यान बोजोण करुया. ताका आमी नमस्कार करुया. Jesu, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका मोहिमा तुका आर्गावंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवून कोताव आमी गायन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू कोड्याचो तुका बोजोन कोता आखे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता सगळे रोसना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू कोणाक जाय ताणें बसूं येता. ह्या वेळार जेन्ना जेजू सांगता आमी वेळ सारतल्या तेन्ना आमचो विशय जातलो जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूं. क्रिस्तान्याच्या काळांत आमी भितर सरल्या आनी जरी तर हो क्रिस्तान्याचो काळ जेजूक घेवन आमी समोर हमनाव
जाल्यार ह्या आमच्या नातालाचे समोरमणे कसलोच अर्थ आसचो ना. जरी तर जेजूक आमच्या जिविताचो आमी माज करिना जाल्यार आमच्या जिविताकूय कसलोच अर्थ आसचो ना. जेन्ना जेजू आमच्या जिविताचो माज जाता, आमच्या जिविताक अर्थ येता, नवें रूप आमकां मेवता, नवी मनशां आमी जावंक पावता. जेन्ना एक भुरगें कुटुंबांत जल्माक येता आनी ताचो जल्म जेन्ना आमी परगट्टा खुशालकाय आमी वाडटा. आनी हें भुरगें जेन्ना जल्मता तेन्ना सगलें पोरनें तें आमी भायर उडयता, नवें तें ह्या भुरग्या पासत आमी हाडटा. ह्या भुरग्या पासून सगलें आमी नवें करता. ह्या भुरग्याक कुटुंबांत येवकार दिवंक सगळीच तयारी आमी करता. हेच भाशेन हो क्रिस्ताण्याचो काळ, एक तयारेचो काळ, सोमयाक घेवंक तयारी करपाचो काळ. आनी तयारी आमची कशी जातली काय? प्रितीच्यानो सोमयानूच आमकां म्हणला, सगल्या वेळार मागणें करात आनी थीर रावात, जागृत रावात. हेंच थीरपण, हीच जागृताय, हेंच मागण्याचें वातावरण आमच्यांत किल्लून हाडून ह्या वेळार सोमया सरशी जेन्ना आमी बसून आसा तेन्ना सोमयाच्या अनुभवान आमी वाडून ह्या वेळार वाखाणेंत आमी वांटो घेतलो. गायनां गावून सोमयाची तुस्त आमी गायतले. सोमयान जें बरेंपण आमच्या जिवितांत केलां त्या पासत आमी ताका आर्गां दितले. जेजूचें नांव पवित्र, ताच्या नांवांक महिमा दिवया, ताच्या नांवांची स्तुती गावुया, ताचें नांव वाखाणुया. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान, होय आमकां सोयत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान, देंवचार पडून वेता. ताच्या नांवान उबी रावल्यार कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नांवान, होय आमकां सोयत मेळटा. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान, होय आमकां सोयत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान, देंवचार पडून वेता. ताच्या नांवान उबी रावल्यार कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नांवान, होय आमकां सोयत मेळटा. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee. If we stand in the name of Jesus, tell me who can stand against us. In the name of we have the victory. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान, होय आमकां सोयत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान, देंवचार पडून वेता.
आमच्या जिवितांत ओर्त आसा जाल्यार फकत ह्या सोमयाक लागून. ताच्याच नांवाक लागून आमकां क्रिस्तांवपण ओ खरी क्रिस्तांव ओ क्रिस्ती वांगडी कशी आमकां जण एकल्याक ओर्त आसा, मान आसा, नांव आसा. आमचो देव व्हरतो देव आनी हो व्हरतो देव आमच्या जिवितांत जायतें बरें करीत आसा. आयज एक आवय आपल्या पुताक UK वचूंक विजा फावो जाल्ल्या पासून सोमयाच्या नांवाचे उपकार आठयता. एकटो आपल्याक बरी नोकरी मेळ्ळ्या खातीर सोमयाक दिनवासता. एक वस्तोरी आपल्या गोरकाराक ह्या पॅन्डेमिकांत बरी नोकरी फावो जाल्ल्या पासून देवाचे उपकार आठयता. ह्या वेळार देवान आमच्याय जिवितांत जायतें बरें केलां. देवाचें नांव व्हरतें, ताका मान फावो, ताका व्हडवीक फावो. केदो व्हरतो देव आमचो. ह्याच गायनांतल्यान सोमयाचे आमी उपकार आठोवया, ताचें नांव आमी वाखाणुया. ताचें नांव वयर काडुया, ताची व्हड विकुचारया, ताचो मोग तपाचारया. येदो व्हरतो देव आमचो, ताका व्हरतो मोग आमचो. येदो व्हरतो देव आमचो, ताका व्हरतो मोग आमचो. ताचे मुखार सोरपोटया, ताचे उतर पोरगोटया, ताचे उपकार आठोवया, ताका जिवीत पेटोवया. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Let us sing and praise the Lord, let us sing and praise the Lord, let us sing and praise the Lord, let us sing and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord, let us clap and praise the Lord, let us clap and praise the Lord, let us clap and praise the Lord. Together व्हरतो देव आमचो, ताका व्हरतो मोग आमचो. Together व्हरतो देव आमचो, ताका व्हरतो मोग आमचो. एकटो आपल्या पिडेंतलो आपूण वाचलो, आपल्याक पेकोवणी फावो जाली देखून सोमयाचे उपकार आठयता. एक आवय आपली धूव कोवीड पिडेंतली वाचली, बरी जाली देखून सोमयाक आर्गां दिता. एक भाव आपल्या जिवितांत सोर उपकारांक पासत सोमयाच्या नांवाक मोहिमा दिता. सोमयाक दिनवासुया, ताचें नांव वाखाणुया. जितली आमी सोमयाची वाखाणणी गायता, सोमयाक दिनवासता, तितली आमी सोमयाच्या पवित्रपणान वाडटा.
जितली आमी सोमयाच्या उपकारांत रावतले हांव सोमी आमकां देण्यांनी बरीत रावतलो हो की आमचो बाबा. ह्या वेळार ह्याच गायनांतल्यान सोमयाक दिनवासुया, ताचो मोग वाखाणुया, ताचेच उपकार आठोवया. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, ताचो मोग मीठ मेळ नासतलो. दिन वाचतलो सोम्याक सुरवय काडी, वाखाणटलो ताका सांसो काडी. रोजनार तो स्वर्गानी ह्या संवसारी, रायामा सर्वाचो सोदा काडी. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, ताचो मोग मीठ मेळ नासतलो. देव सोदां आपलें उतर पाळटा, दिन दुबळ्यांक तो आदार दिता, भुकेल्यांक आपुणूच जेवण वाडटा, दुखेस्तांक बुजवण तो वाडटा. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, ताचो मोग मीठ मेळ नासतलो. काकलो तांबली कुड्यांक तो दाखयता, आदार नासलोल्यांक दोयेन तो उस्काडटा, पोरक्यांक आपल्या सावळेन तो दवरता, विधवांक निदाऱ्यांक तो पावता. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. As eternal is His love. I will sing to my God, never ceasing. All my life I will tell of His wonder. He's the maker of all earth and heaven, of the ocean, the seas, and all the whole. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. As eternal is His love. माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत 24व्या वरांत 40 आनी 2 वळींत आमकां अशें मेवता. म्हणटच तुमचो सोमी खंयच्या दिसा येतलो तें तुमी नकळत देखून जागृत रावात. क्रिस्तान्याच्या काळांत सोमयाच्या दुसऱ्या येण्याक आमी ओतरेकून रावता, आशेवन रावता. आनी सोमी केन्ना येतलो तो आमकां खबर ना देखून, थावे ना देखून, दर दिसा दर वेळार दर घडये जागृताय सांबाळूंक आमकां जण एकल्याक उलो. ह्या वेळार सगळीं आमी उबी रावुया आनी आमच्या जिवितांत हीच जागृताय आसून पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारुया. पवित्र आत्मो आमकां उजवाडान भरता. सोमयाचो संदेश आमच्या काळजांत रिगयता. देवाच्या उतरान आमकां तो भरता. आमची काळजां देवाच्याच मोगान वाडयता. आमचें अंतस्करण पवित्र आत्मो जागयता. बरें तें आमकां तो शिकयता. आमच्या जिवितांत जागृताय वाडयता. आत्म्या जिव्या देवाच्या नव्यान यो आमचेर मोड आमकां आमचेच जिवीत न्हवसून जागृताय आमच्या जिवितांत हाड आत्म्या. ह्याच वेळार
ह्याच पवित्र आत्म्याक आमचेर देवू म्हूण आमी गायनांतल्यान मागुया. भावार्थान हें गायन गावुया. आमची काळजां मनां देवाच्या उतराक तयार कर म्हूण मागुया. आत्म्या जिव्या देवाच्या नव्या यो आमची आत्म्या जिव्या देवाच्या नव्या यो आमची मोड आमकां खोडूय आमकां वाडूय आमकां मोड आमकां आत्म्या जिव्या देवाच्या नव्या यो आमची. ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमचें काळीज मन आमी तयार करुया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. 10 आंकवारी आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरल्यो. तांकां जालें तशें सर्गीचें राज जातलें. तांचे मदल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या दिवल्यांतूय तेल ताणें व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमोंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मदयानीर असो आवाज जालो, हो पळय न्हवरो येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी जागी जाल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, तुमकां आनी आमकां तें बिलकूल पावचें ना. विकतल्यागेर वचात आनी तुमकां तेल विकतें घेयात, हेंच सोदीक बरें. त्यो तेल विकतें घेवंक वेतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो आंकवारी ताचे बरोबर लग्नाच्या वसऱ्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद केलें. शेकी दुसऱ्यो आंकवारी पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हूण तो जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. बसूया. जागृत रावात, तयार रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळो. हो क्रिस्तान्याचो काळ हाचेरूच लक्ष घालून आनी सोमयाक आमच्या जिविताचो माज करून ताच्या संबंदान रावून सोमयाच्या येण्याक ओतरेकून रावूंक आमकां आपयता. जरी तर जेजूक आमच्या जिवितांत जागो ना जाल्यार आमकां क्रिस्तांव कशीं कसलेंच वर्तेपण ना. आयज सोमयाशी आमी आयले, हांव सोमयाशी आमी बसून आसा. कितें सोमयाक तूं सांगूंक आयलाय? कसल्या तुज्या जिवितांत नवसोन्नी हाडूंक तूं आयलाय? कसली जागृताय आपणावंक तूं आयलाय?
जितलो तूं सोमयाशी बसून रावता तितलो तुज्या जिवितांत तूं तयारेन जागृतायेन तूं वाडटा. जरी तर सोमयाशी रावूंक सोमयाशी उलोवंक तुका संवय ना जाल्यार हो क्रिस्ताण्याचो काळ. ही संवय आमच्या जिवितांत निर्माण करूंक आमकां आपयता. वय सोमया तुजेशी हांव बसून आसां, तुजेशी हांव आसां, तुजेशी हांव आयलां. ह्याच गायनांतल्यान अदीक आमच्या जिवितांत जागृताय हाडूंक सोम्याक चिटकून रावूंक ताचो मोग नियाळूंक तोच आमचो राखणदार म्हूण वळखून घेवंक हेंच गायन आमी गावुया. सगळ्या जिवितां तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळे सोबती तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसां, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां. तूं म्हजो सोडवणा, तूं म्हजो पेकोयना, तूं म्हजी गोडा, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळे सोबती तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसां, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां जेजू, हांगा हांव आसां. सोमयाशी आमी आसां, सोमयाशी आमी बसून रावता. आयज सोमयाशी आमच्यो गरजो आमी घेवन आयल्या. सोमी म्हणटा म्हजे लागीं उलय, तूं म्हजें बाळ, हांव तुज्यो गरजो जाणा. आयज मनशाकूळ कोश्टवता सांडला. मनशाच्यो गरजो सोबार. जितलो तूं भावार्थान जेजू लागीं मागता, जेव जरूर तुका दिता. 5 जाण भावा भयणां आपणाक जिवितांत
लाईफ पार्टनर मागतात, सांगाती मागतात. आयज 13 जाणां आपल्या कॅन्सर आनी सिस्ट ह्या पिडेंतली पेकोवणी मेळूंक 13 जाणां भावा भयणां हांगासर सोमियाशी बसून ही पेकोवणी मागतात. एक आवय आनी पूत भायल्या परदेसांत फ्रांस देशांत वचूंक विजा हो वावर बेगीनूच जाल्यार पुरो म्हूण मागतात. तेच बरोबर लंडन वचपाक विजा हो वावर जावंक भावार्थान जेजू लागीं ती मागता. ते एक जाणां आपल्या कुटुंबान शांती सवस्काय असल्यार पुरो म्हूण भावार्थान मागता. 17 जाणां ह्या पेटिशन बॉक्सांत केरीत भाशेन आपल्याक आनी कुटुंबाच्या वांगड्याक बरी भलायकी आसूं म्हूण जेजू लागीं आयज भावार्थान आपले मागणें दवरता. ब्रिसियो गोम्स हो आमचो भाव बेगीनूच आपणाक पेकोवणी फावो जावंक जेजूक उलो मारता. एक कुटुंब आपले घराचो वावर घर बांदपाचो वावर बेगीनूच शार्ती पावल्यार पुरो म्हूण मागता. एक कुटुंब आपल्या प्रॉपर्टी मॅटर जमनीची जी विकला ते बेगीनूच सगळे बरे भाशेन जावंक सेटलमेंट जावंक मागता. 6 जाणां बरी नोकरी मागता. एक कुटुंब कोर्टान जी केस चलता ती बेगीनूच सुटावी जावंक मागता. एक भाव आपूण जो वायट व्यसनाक सांपडला तातूंतलो भायर सरूंक मागता. आमच्यो गरजो सोबार पूण सोमी आमकां जण एकल्याक वळखता. आमचो सोमी पदवेदार. आमच्या सोमियाक बळ आसा आमच्या जिविताच्या दर एका भागाक हात लावून पेकोवणी हाडूंक. आमी सोमियाचें बाळ. आमचें जिवीत ताच्या हातांत भेटोवया आनी सगल्यो आमच्यो गरजो ह्याच गायनांतल्यान देवा फुड्यांत आमी दवरुया. तुझे बाळ जेसू तुझे बाळ. तुझे बाळ जेसू तुझे बाळ. सगलो दीस सगली रात दितू म्हाका तुजो तुझे बाळ. जेसू तुझे बाळ. शिकोय म्हाका जेसू तुझे सोर. शिकोय म्हाका जेसू तुझे सोर. सगलो दीस सगली रात दितू म्हाका तुजो तुझे बाळ. जेसू तुझे बाळ. दाखय म्हाका जेसू तुझी वाळ. दाखय म्हाका जेसू तुझी वाळ. सगलो दीस सगली रात दितू म्हाका तुजो तुझे बाळ. जेसू तुझे बाळ.
एक तरणाटो आपल्या परिक्षेंत आपणाक बरी पर्संटेज फावो जावंक आनी आपूण बरे भशेन शिकून आपलो फुडार रचून येवंक मागता. एक आवय बापूय आपली भुरगीं जीं परदेसांत आसात ती बेगीनूच घरा येवंक मागता. जायतीं भावा भयणां आपल्या कुटुंबांत शांती, देवाचो सांबाळ, देवाची राखण मागता. एकटो आपलो बापूय जो वायट व्यसनाक सांपडला तातूंतलो भायर सरूंक मागता. एक आवय आपलो पूत जे सगल्या वायटांत रेवळ्ळलो आसा तातूंतलो भायर सरूंक जेजू लागीं भावार्थान मागता. एक कुटुंब ज्या कुटुंबाक एकलो मनीस सगलो सोदायता, नाका आसलोले वायट उपाय काडून ह्या कुटुंबांत त्रासांत घालता, तातूंतले तांकां वाटाय म्हूण मागता. तुज्यो गरजो जेजूक सांग. जेजू आमकां केन्नाच रिकाम्या हातांनी धाडचो ना. गरजेचें तें फावो तें आपले कुशे प्रमाणे तो आमकां दिताच. हें स्वताय जोडकून घेवया, भावार्थान ताचे लागीं मागुया. आयज जेजू आमकां म्हणटा, ओ पळय हांव तुज्या दाराच्या उमऱ्यार आसां, तुज्या दारार हांव मारतां. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उगडटीत ताच्या जिवितांत हांव भितर सरतलों. ताचे बरोबर हांव रावतलों, ताच्या सांगाता हांव रावतलों. ह्याच सोम्याच्या हातांत आमचें आख्खें जिवीत आमी भेटोवया. हो क्रिस्तेण्याचो काळ आमकां फळां बरीत जावंक मागुया. किरीत भाशेन पाप सायब फ्रांसीस आमकां ह्या म्हयन्याच्या इतिहासावान देव संदेशकारां पासत मागूंक उलो मारता. तांणी उर्बेन, सर्जनशील मनान, पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवाची बरी खबर परगटूंक फुडें सरूंक तांचे पासत मागूंक आमचे लागीं मागता. सोमिया तुका आमी पळोवंक ना, पूण भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी तुका भोगला, अनुभवला. तूं जिवो आसा, तूं आमचे मदीं आसा हें आमी सोत मानता. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेरूच आमी विस्वास ठेवता. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेरूच आमी भावार्थ दवरता. जेजू आमच्या सोमिया, जेजू आमच्या तारका. आमचो बाबा तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो बाबा. जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका. जेसू सर्वत्रा तुजी सासणाच्या जिविताची कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास ठेवता. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास ठेवता. जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका,
जेसू आमच्या तारक जेसू तूं एकलो आमकां पावसायताय सासणेची वेळ पावसावडीत पेट्टा विस्वास पावसावडीत पेट्टा विस्वास ह्या वेळार आमी दिमी घालुया आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत आमी भेटोवया जी बाबा भयणां आमचें जिवीत जियोंक आमकां आदार दितात तांचेय पासत मागुया आमचो कुटुंब आमच्या कुटुंबांतल्या दर एका वांगड्यांक जी बाबा भयणां परदेसांत आसात तांकांय सोमयाच्या हातांत आमी समोर पळोवया जें कितें सोमयाच्या हातांत आमी भेटयता तें सोमी स्विकारता ताचेर आशिर्वाद घालता आनी आपल्याच बळान तें शार्ती पावयता सोमयाच्या आसऱ्याकाल आमी आसाव तेन्ना सोमी आमकां बाळगून दवरता उखलून दवरता आमचे बरोबर ही संवसारी वाट चलता तुजें जिवीत ह्या सोमयाच्या हातांत तूं भेटय सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमी बापाक उबारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार ह्या वेळार सोमयाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया आनी संस्काराक इतल्या वर्त्या हें गीत आमी गावया संस्काराक इतल्या वर्त्या सासतागेन नोमांक कोता सोडून दिव आदल्यो रिती सेवादो नवो दवरता zojmaci wiszy amci Gospoda góra muka Dirvano amco bava Sojvote wiszy jedina Fridicia baba amcia Zojtivo Budaktacia Morgotu Karsatona Vonduya Vakanuya Upsolyataci Mudlo Mogacia Povitratmia Somsarko Kaltikona Mandiuya sasna sasna Amen प्रार्थया सोम्या जेजो हो वेळ तुज्या सांगाता आमी सारला जायत्यो गरजो घेवन हे सुवातेर आमी तुजेशी बसून हो वेळ आमी मागण्यांतल्यान सारला आमचे जण एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजे कृपेन आमकां भर तुज्या आसऱ्याकाल आमकां बाळगून दवर आनी घरा वेताना तुजीच शांती तुजेंच बरेपण तुजीच कृपा घेवन आमी वचून तूंच आमच्या सांगाता राव तुजीच बेकोणी आमकां दी तुजेंच बरेपणान आमकां भर क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं Amen देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी आमची मान बागोवया
जेसू मोगाडा जेसू देवाका काळीस देवाका काळीस तुझ्या काळजा सारखे मोगाडा जेसू मोगाडा जेसू देवाका काळीस देवाका काळीस तुझ्या काळजा सारखे